MLA Praveen Aldikar announced that the artisans making Ganesh idol from plaster of Paris will not be eligible for subsidies. He warned that strict action will be initiated against those found manufacturing such environmental harmful idols. पीओपीचे गणपती आता तुमकां खबर आहा लास्ट टायम आता कितलीशी 3 वर्सां जाली आतां आमच्या हँडीक्राफ्टांसून हांवें जे पळय पीओपीचे गणपती करता तांकां ऑलरेडी तेंची स्कीम हे करून वाडोवन तांकां 100 आहले ते 200 रुपया तांकां हे केल्ले आसा. तशेंच तांकां हे दिल्लें आसा कितें एवरी हांकां ते क्ले मशीन की हेच्या पयलीं केन्नाच कोणी ते चिंतूंक नासलें. क्ले मशीन ते कित्याक जे पळय गणपती करता तांकां ते लेबर खूब लागतात, लेबर चार्जीस लागताले. ताका लागून एका लेबराचे काय हें लागना. जेन्ना ते माती घातली काय ती सगळी हे जावन येताली म्हणजे ताका लागून हे क्ले मशीन तांकां सगळ्यांक 3 वर्सां जाली ना म्हणल्यार कमीत कमी म्हाका दिसता 70-75 अशी क्ले मशीन हांवें सगळ्या आख्ख्या हितून म्हाका दिसता गोंयांत सगळ्यांक मिनिस्टर तशेंच आमचे MLAs तांकां सगळ्यांक दिल्ली आहा. आतां लोकांनी कितें हें ती मातशी वाडयल्ली आसा जी पळय लोक 50 करताले गणपती थंयसर आतां ते 150-200 गणपती करपाक लोकांनी केल्ल्या. हे पळय मेन हें आहा पळय ते आमचे पीओपीचे गणपती येता ते आमच्या लोकांनी स्वताय विचार करपाची खूब गरज आहा. जेन्ना पळय पयलीं स्टार्टींग लोक चिकट मातयेचे हाडटाले पळय तेन्ना धाकटोच हाडटाले. आतां लोकांचें कितें जालां कॉम्पिटिशनां जातात. तेज्या घरान एक व्हडलो हाडलो जाल्यार तेज्यान व्हडलो आपल्या घरा आसचो. हे कॉम्पिटिशनाक लागून हे आतां आमकां सगळें पोल्युशन हांगासर प्रॉब्लम जाता. पोल्युशन कंट्रोल तुमकां खबर आसा कित्याक हे आतां गणपती ऑलरेडी येयल्ले आसा पूण लोकांनी चडसो विचार केल्लो आसा म्हाका दिसता. आनी हांगासर हारपोरा त्या पंचायतीनूय एक हें घेतलेलें आमच्या रेजोल्युशन घेतलेलें कितें आमच्या गांवांत हिंगासर हें हाडचें ना पीओपी. ताका लागून अशेंच सगळ्या पंचायतींनी घेत जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी आमकां गोवोरमेंटाक एक आदार जातलो आनी गोवोरमेंटाक तेंच्यांनी लोकांनी आदार करपाची खूब गरज आसा, सपोर्ट करपाची. जेन्ना लोक पीओपीचे गणपती हाडचे ना तेन्नाच आमचे सरकार आमी कितें करपाक आहा ते ती आमी प्रयत्न आमचो चालूच आसा. जे आयज आमी क्ले मशीन दितात पळय ते लोकांची हें कित्याक ती वाडटा कित्याक आनी इजी जाल्लें आसा लोकांक. ताका लागून म्हाका दिसता अशेंच लोकांनी असो सपोर्ट दिवचो आनी ते जे पीओपीचे गणपती येता ते सारकेच बंद करचे. इन्स्पेक्शन कितें कंडक्ट करतले म्हटल्यार चित्रशाळा आहा पळय तितून 1 तारखेच्यान ते 14 तारीख पर्यंत ती पीओपीचे गणपती आहा पळय गणपती ते हांव पळयतलो. हांव स्वता वचून हें करतलो. जे पळय गणपती खंय करता समज पीओपीचे आसा जाल्यार तांकां पळय ती गव्हर्मेंटाची स्कीम आहा पळय तांकां लागू जावची ना.